तुमकां खबर आसा न्ही आमच्या चीफ मिनिस्टरान कितें सांगलें तें की सी कॅटेगरीचे लोक पळय आसा जेंचे कडेन काम जायना तेंच्यांनी वीआरएस घेवपाचें म्हूण. बाबा हांव सांगूंक सोदतां आमच्या चीफ मिनिस्टराक सी कॅटेगरी म्हणजे कोण तुका खबर आसा ते मुन्सिपाल्टीचे लेबर रोड घेण असले हॉस्पिटलाचे सारण मारपी गटर काडपी थुकी काडपी जावं ते संडास धुवपी हे लोक सी कॅटेगरीचे. आनी त्या लोकांक सांगता तूं घरा वच म्हणून. ह्याच लोकांनी कोरोना वेळार इतलें बरें काम केल्लें मरे तेन्ना तुका दिसलें ना मरे तेंकां घरा धाडया तेंकां हॉलिडे दिवया अशें म्हणून. अरे तुजे ए कॅटेगरी आनी बी कॅटेगरीचे लोक आसा पळय हेंच्यांनी फक्त लुटला तुमच्या वांगडा. तेंचे बंगले पळय तेंची घरां पळय तेंचे हे पळय कितें म्हणटा ते बँक बॅलंस पळय तेंची गाडयो पळय भाड्याक तुज्या गोवर्मेंटाच्या हेका लायल्या ते पळय ते तुका दिसना. सी कॅटेगरीच्या लोकांक तूं म्हणटा की वीआरएस घे म्हणून वा तेंच्यांनी जर काडूंक ना न्हू तुजो गू काडटलो कोण तुजो कचरो कोण काडटलो तुज्या घरान सारण कोण मारतलो तुजे पळय सी तूं पळय झेत मारून सांगले सी कॅटेगरीच्या लोकांनी वीआरएस घेवपाची म्हणून सामकें अक्षरशा तुवें मरे सामको तूंच सी कॅटेगरीचो आसा कसो दिसलो आमकां. कित्याक खरें म्हणजे जाल्यार तुमकां न्हू तुमी पळय गॅरंटी कितें आसा एकूय तुमी गॅरंटी दिवंक ना. तुमी युथांक जॉब लायता म्हणलें तुमी एकटे कोणाक ना. बायलांक तुमी पेन्शन तुमकां 4 महिने दिता 8 महिने तुमी दिना थंयूय तुमची गॅरंटी ना. सरकारा कडेन पयशे ना म्हणटा 100 दिसान तुमी कोरोना कॅसिनो काडटा म्हणलें तें तुमी करूंक ना. आनी कितें भरपूर एक आनी चार न्हू कितल्यो तरी अश्यो गजाली आसा जे तुमी कांयच करूंक ना. आनी तूं सांगता की सीट कॅटेगरीच्या लोकांनी वीआरएस घेवपाचें म्हणून. कितें रे बाबा बरी गजाल आं बरी गजाल की इतले लोक पळय आसा जे लोक गटर साफ करता कचरो काडटा तेंकां तुजो तो कचरो काडटना गटर साफ करतना तेंकां टीबी जाता मलेरिया जाता हे ते जाता केन्ना झोपडपट्टीन पळयला रे आं केन्ना झोपडपट्टीन आं हे स्लीक सी क्लासाचे लोक कशा रितीन जियेता ते पळयला तेंकां कसो कसो रोग जाता तो पळयला तुजे संडास म्हाजे संडास म्हाजो कपडो तुजो कटलो असले सगळे काडून तेंकां रोग जाता आनी तुज्या ऑफिसार सगळे पयशे उखलतात ते तूं पळयना आनी तेंकां तूं घरा वच म्हणटा. वा बरी गजाल बरी गजाल तुज्या सारको सीएम सगळ्याक इंडियाक आसचो सगळ्याक तुज्या सारको सीएम सगळ्याक इंडियाक आसचो. कित्याक तुका खबर आहा कोणाक घरा धाडूंक जाय आनी कितें करूंक जाय तें. तूं कितें आसा तुका सद्याक काम करपाची इच्छा ना म्हणून तूं असलें उलयता एका वीआरएस घे आनी तेका वीआरएस घे. तूं धाड मरे तेंकां पीडब्ल्यूडीच्या ऑफिसरांक ते इंजिनियरांकडसून पटवे घेता मागीर ते पीड कॉन्ट्रेक्टर आसा तेंचे कडसून आजयेचो बटवो बी घेता पळय. तुमकां खरें घरा वचपाची चड गरज आसा तुमकां घरा वचपाची गरज आसा. कसलो तरी स्टेटमेंट काडून न्हू लोकांक हालयतात तुमी मनान दुख्ख दिता. आतां 27 न्हू तुका लोकांनी न्हू तुजी अख्खी टीम 40 घरा धाडपाची गरज आसा. कित्याक कांय काम करना 32 तर तुजेच आहा भाडोतरी घेतलेले आहा ते म्हणून तूं 32 जाला 32 का 33 तूं जाला ते 33 3 आनी 3 कितें जाता खबर आहा मरे हांव सांगना 3 आनी 3 कितें जाता ते तुका खबर आहा 3 आनी 3 कितें जाता ते उलोवपाचें ना तुमकां 33 लोकांक वीआरएस चला घरा म्हणून हें करपाची गरज आसा. देव बरें करूं.